विषय असलो की हो पूल जो बांधपाक घेतलो तो लेट स्टार्ट जालो आणि आता तर पयलीं ते अर्धे काम जालेलें आसा. रोड सुद्दां सारको घातला ते सायडीची जी वॉल आसा ती काम जावंक शकता, पण सकयलो जो रोड आहा तो म्हाका दिसता पावस जाय पर्यंत कामा पर्यंत शक्यताच ना जावपाची. तशेंच तुमकां जेन्ना हो रोड कंप्लीट जाल्या नंतर ताका रोडाची टेस्ट करची पडटा. जशें ते सांगता पयलें ते काम पयलें हे पावस सोंपल्यानूच काम स्टार्ट जातलें अशें दिसता म्हाका. आनी हे कारणान जो सायडीचो जो हे केलो टेम्पररी रोड केलो तो पळय तो आतां ऑलरेडी 2 दिसांनी काबार जालो आहा. ते सगळे वणके पडलेले आहा त्या रोडार. सो म्हाका दिसना आनी लोकांक खूब त्रास जातले आनी कदाचित अशें जातलें तो जर उदीक जर जालें तर मागीर तो संपर्क आहा दोन गांवां मदीं तुटतलो. आमदाराक खबर नासतली बाबा पावस आता पडपाचो आसा किंवा PWD हांकां खबर ना, पण खंय तरी रगाटले काम आमदार मुळे रगाटले. आणि हे आता हे करप हाजे वयल्यान गाडयो सोडप म्हणजे मातशें डेंजर आसा. आमी सादे घराचो स्लॅब जाता 22 दीस तरी आमी हे करता दवरता. हेजेर म्हाका दिसता आमदारान हे सांगता पळय आमदार ओपन करता, आमदाराक रायट आसा ओपन करपाक पूल ह्यो एक्चुअली एका जावंक जाय 22 दीस जावंक जाय. आनी आतां तुमी पळयता आसतलें कितें आमी गेल्या एका येयल्ले आमदारा वांगडा येयल्ले तेन्ना आश्वासन दिल्लें जेन्ना हे पूल बांदता पळय निवडून येयलो काय पूल बांदता म्हणून सांगलेलें. आतां तो निवडून यो परत हे रावपा खातीर हे नाटकां करता सगळीं अशीं. आतां लेट ही कामां करता पळय निवडून येवन परत हे करपा खातीर लोक हुशार आहात ते जाणा आतां कितें करपाक जाय पळय ते बरोबर जाणा ते करूनय लोक दाखयतले. मी सध्या चांदणे लसापूर जो नवो ब्रिज बांदता त्या ब्रिजाचेर आसा आनी हांगा जर पळयत जाल्यार काम हे खूब स्लो आसा आनी हे काम म्हाका दिसना की ह्या म्हयन्यांत किंवा फुडल्या म्हयन्यांत कंप्लीट जातलें अशें. खरीच लोकांची हांगा खूब गैरसोय जातली अशें म्हाका दिसता. तरी पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता की PWD खातें आसा तेंच्यांनी हांगा येवन सायड इन्स्पेक्शन करपाचें आनी लोकांची जी गैरसोय आहा ती दूर करपाची. जो तेंच्यांनी एक टेम्पररी जो रोड केल्लो आसा हो रोड सुद्दां पावस पडल्या कारणान एकदम भरोन उदक वयता तुज्या आनी गाडयो सुद्दां वचपाक ती भरपूर त्रास जातले. आतां इतलो पावस पडटा आनी फुडें पावस खूब पडपाचो आहा ताका लागून तेंच्यांनी जाता तितलो बेगीनच्या बेगीन हेचेर लक्ष घालून हे जी गैरसोय आहा दोनूय गांवांची असापूर आनी चांदेल ती तेंच्यांनी मोकळी करून दिवपाची आनी काम जाता तितलें फास्ट करपाचें. Like, subscribe and get notified.